मुखा उभो रावच्या आमचे मोदल्या फावो कोणा फावो नासतना फुक्या मोगा देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुक्या मोगा देवान आमकां एकठांय केल्या ताची उदोर कानार पडो जाल्यार जिवो म्हणून चुरो काशांका जिवीकोच्या आयज देव आमचो उलयतलो काशांका जिवीकोच्या आयज देव आमचो उलयतलो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन जो आसलो जो आसा आनी जो सदांच आसतलो तो सर्वेस्वर देव तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आयज आमी मान मनशांची सेवा करतल्यांचो दीस समोर उमता जावं ते डॉक्टर्स नर्सीस हेल्थ कॅर वर्कर्स वॉलंटियर्स हांकां भेटयलोलो दीस आयचो विशय कोरोना व्हायरस पिडी वेळार आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना दुसऱ्यांचें जिवीत सांबाळूंक बागेवंत आंद्रे स्फूर्ती CBOM पाट्रो आनी बुटाबाट मेस्तावाडो बागेवंत आंद्रेच्या 8व्या नोवेनान असल्या मनशां सवे देवाक दिनवासतना जेजूक वेळ दिवन जागृत रावून समाजान वावुरतात तांचेर आशिर्वाद घाल तांकां राख सांबाळ आनी दुसऱ्यांचें जिवीत सदांच ऑर्ताबरीत करूं आनी राखूंक हे मिसाचे भेटेन मागुया हो वर्षाची पिडा सुरू जाल्ल्याक एके वाटेन दूख आयलां जाल्यार जायतें बरेपणूय आयलां आनी जायतीं जाणांनी आपली सेवा दिवन दुसऱ्या सवें बरेपण दाखयलां आनी त्या पासत ह्या मिसान जीं दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान जियेतात दुसऱ्या पासत आरपीट जातात दुसऱ्या पासत त्याग करतात तांचे पासत ह्या मिसांत देवाक दिनवासुया आनी त्याच बरोबर आमकांय देवा लागीं कृपा मागुया आमी दुसऱ्या सवें हुस्क्यान जियोंक आनी दुसऱ्या कडेन दुसऱ्यांचे जाता ते भाशेन सेवा करूंक आमचोय जीव गरज जाल्यार संकश्टान घालून दुसऱ्यांच्या आदाराक वचूंक पवित्र आत्म्याची कृपा बळ आमकां मागुया आनी ह्या मिसांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमी पातकी आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया सगलीं बरोबर देवाची काकळुती कुलो करुया हांव पातकी देवाक भाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात म्हजो अपराध म्हजो बडो अपराध ह्या पासत बेगीन सदांच आंकवार मुरी सगळ्या दिवजांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं सगळीं आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन
जेजू लागीं कितेंय मागूंक सोदताय माग. एक घडीभर तुजे दोळे दाम आनी तुज्यो खासगी गरजो, तुजें खासगी मागणें ओगेपणान देवाक उबार. भोव व्हडत्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, शिव वर्तमान परगटूंक आनी पोरजेचो गोवळी जावंक जेजून विचून काडलोलो बागयोत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन खुर्सार मरो पर्यान जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विणवणेन आमकां सगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गोवळ्यांक शेवट पर्यान जेजूक विस्वाशी रावूंक बोळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप तेन्ना देवदूतान म्हाका जुवांक जिविताच्या उदकाची कोणचे परी जिकजिकीत एक नोद देवाच्या आनी मेंढऱ्याच्या शिवासोनांतल्यान शाराच्या मैदाना पर्यान व्हांवता ती दाखयली. नदीचे दोनूय देगांचेर जिविताची झाडां आसलीं. ती 12 पावटी 2 म्हयन्यांक 1 पावटी फळां दितात तसलीं. ओनबारत्यांक भलायकी तांच्या पानांक गूण आसा. शिरां पडलोलें थंय कांयच आसचें ना. शारान देवाचें आनी मेंढऱ्यांचें शिवासण आसतलें आनी देवाची चाकरां ताका नमस्कार करतलीं. तीं ताका रूप पळयतलीं आनी तांच्या कपालार तांचें नांव बरयलोलें आसतलें. आनी रात आसची ना. तांकां दिव्याच्या वो सुर्याच्या उजवाडाची गरज पडची ना, कारण तो सोरेस्फोर देव तांचो उजवाड जातलो आनी ती सासणाच्या सासणांक राजवट चलयतली. उपरांत ताणें म्हाका अशें म्हणलें, ही उतरां विस्वास फावो आसलोली आनी खरी. प्रवाद्यांक प्रेरण दितात त्या सोरेस्परा देवान वेगळी कितें घडचें आसा तें आपल्या चाकरांक दाखोवन आपल्या दुताक धाडलो. पळयात, हांव रोखडो येता. ह्या पुस्तकांतलीं बाकितां सांबाळटात ती सुभागी. देवाचें उतर हें. आमचो जाबाब सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. सगळीं म्हणुया, सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. सोरेस्पोरा मुखार या, ताका दिनवासुया. तो थीर खोडो आमचो तारो ताका वाखाणुया. जाबाब सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. सोरेस्पोर म्हळ्यार व्हडतो देव, सगल्या वन व्हडतो राय. खोल खोल सागर, उंच उंच पर्वत ताच्याच हातांत आसात. जाबाब सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. आपले खोशेन पदवेन रोचला देखून दोर्या ताजोच. आपल्या हातान आकारलोली सुकी जमीन ताजीच. जाबाब सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. सोरपोट पडटात पडुया ताचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो, आमी सगलीं ताची पोरसां. चोरवाक वेल्ल्यो शेडयो. जाबाब सोम्या ये, सोम्या जेजू ये. उद्गार. Sorvespora sue, sorvespora sue, sorvespora, sorvespora, sorvespora sue, sorvespora sue, sorvespora sue, sorvespora, sorvespora, sorvespora sue. मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावून तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वखद मागणें करून जागृत रावात, तयार रावात. Sorvespora sue,
Sorvesporak soi, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soi, sorvesporak soi, sorvesporak soi, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soi. Sorvesvor तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या सिसांक म्हळें, चोतराय दुरात ना तर जेवणा खाणांक लोबदोन बेबदिकाय करून आनी ह्या जिवाचे हुस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात येत. संवसारांत आसलेल्या सगळ्या मनशांचेर फास कसो तो येतलो. ज्यो सगल्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वाटावून येवंक, मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक, तुमी पुर्ती जावचे खातीर सदां मागणें करून जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वागडी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबांनो आनी भयणांनो, एक क्रिस्तांव मनीस म्हळ्यार जेजूचो पाटलावदार. हांव आनी तूं जेजूची पाटलावदारां. आनी पाटलावदारां जेजूची म्हणटच आमकां एक व्हडली जबाबदारी ह्या संवसारांत आसा. आनी कसली जबाबदारी आमकां आसा काय? आमकां एक व्हडली जबाबदारी आसा ती म्हळ्यार हांवें आनी तुवें आमचे परस दुसऱ्यांचो अदीक मोग करूंक जाय. जेजू अशें म्हणटलो, तूं म्हजो पाटलावदार जाल्यार, तूं म्हजो सीस जाल्यार तुजे परस तुवें दुसऱ्यांचो अदीक मोग कर. तुजोच तूं अदीक मोग करताय जाल्यार तुजो जीव ओगडायतलोय. आनी आयचो विशय असलेंच कितें करूंक आपयता. कोरोना वायरस हे पिडे वेळार आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना दुसऱ्याचें जिवीत सांबाळूंक बागयोत आंद्रे स्फूर्ती. भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांत ही उतरां आमकां मेळ्ळ्यांत. चोतराय दोरात, जागृत रावात. बी ऑन युअर गार्ड. Don't get immersed in drunkenness, in earthly pleasures, bodily pleasures. कुडीच्या वंदावण्या फाटल्यान गुल जायनाकात. चोतराय दुरात, जागृत राव. भाव भयणीनो, कित्या विशीं जागृत रावंक जाय गे आमी? कसली जागृताय म्हाका आसोंक जाय गे? इन्स्पायरींग हिरोज म्हणून एक बरोवप हांव वाचतालो आनी एक बायले विशीं हें बरोवप आसलें. ही बायल, मदली दादीची बायल, दिल्ली शारांतली. तिच्या पुतानूच हें बरोवप केलां. तोर्नाटो कॉलेजीक वचपाचो भुरगो तो म्हणटा, म्हजी माय, म्हजी आवय सगळ्यांत म्हाका व्हडलें उत्तेजन आयज बरें जिवीत जिवंक. हिंदू ती, कोंकणी ती, पूण तो म्हणटा म्हजी आवय सगळ्यांत व्हडलें उत्तेजन बरें जिवीत जिवंक. कितें करता तेची आवय? भाव भयणीन, तो म्हणटा जेन्ना लॉकडावन एनावन्स केलो, हें लॉकडावन सुरू जालें, थोड्या दिसां भितर म्हजे आवयक दिल्लीच्या रस्त्यांचेर जे हातांनी ते हँड कार्ट्स म्हणटा वा रिक्षा कशे ते ओडटात पळय तसल्या मनशाची तिका चुचुऱ्या दिसले. कित्याक लॉकडावन जाल्या उपरांत तांकां कांय गिरायक ना जालें, कांय पयसो कांय येयना.
आनी अशे बाबडे कशे बसल्यात बुकेन कशे आसात ते आपले मायन पयलें म्हणटा आपल्या आवयन पळयलें आनी एक 10 जाणांक जेवण केलें कित्याक ते 7-8 जाण आसताले म्हणटा थंयसर एका जाग्यार आपल्या घरा कडेन सावन एक 5 मिनटाची वाटेर 10 जाण आसताले आपले मायन एक 10 जाणांक जेवण केलें आनी आपल्याक सांगलें बाबा तांकां व्हरोन दी आपणें व्हरोन दिलें दुसरे दिसाय आपणें व्हरोन तशेंच मायन आपले 10 जाणांक जेवण केलें आमी घरान 4 जाणां आनी हे 10 जाणांक जेवण केलें दिलें व्हरोन मायन सांगलां ते भशेन पूण तिसरे दिसा ही खबर तांणी हे जे गरीब दादले आसले हँड कार्ट गाडये कशे ओडटाले रिक्षा कशे हँड रिक्षा तांच्यांनी खबर आनीक दुसऱ्यांक सांगली आमकां त्या कुटुंबातल्या घरांतल्या मनशांनी जेवण दिलां आनी एक 10 जाण येयले ह्या भुरग्यान आपल्या आवयक सांगलें माय आवय थिसर आनीक आहात त्या उपरांत तो भुरगो म्हणटा आपल्या आवयन 20 जाणांक मायज जेवण तयार केलें हो आयज हो भुरगो म्हणटा भाव भयणीनो आपूण नको म्हजी आवय कशी कोत्ता पूण 200 लोकांक ही आवय ही बायल रांदता सगली भाजी आहा ती आपलो बापूय कातरून दिता आपल्या आवयन म्हणटा कोणाची आपलो कोण केटरिंग कोत्ता त्या फ्रेंडाची व्हडली आयदन हाडला व्हडली हांडी हाडल्या आनी 200 लोकांक जेवण कोत्ता आनी म्हजो वावर म्हणटा तांकां दिवंक कित्याक ते थंय येतात म्हणटा जाग्यार एक पावट म्हणटा एक पावट आपूण जेवण घेवन दिवपाक वेता तेन्ना ही पॅकेटां दिवपाक वेता तेन्ना हे दुर्बळ हे गरीब दादले म्हणटा साहब क्या है सिर्फ एक म्हजे कडेन हिंदी उलोवंक जायना ते म्हणूंक सोदतात हेंच सदांच हें धाडटाय कितेंय दुसरें हाड न्हू दुसरें कितेंय हाड न्हू डिमांड कोत्ता म्हणटा पूण हांव जेन्ना म्हज्या आवयक सांगता म्हजी आवय कांयच एक उतर म्हणना म्हणटा पोते जाल्यार कितें मागता तें आपल्या कडेन घडटा ते भाशेन रांदता आनी तांकां दिवंक सोदता कित्याक गाय म्हणटा कित्याक म्हजी आवय दिवंक सोदता कित्याक म्हणटा ते म्हणटा तांकां फावो ते इल्लेंशें जेवण मेळना जाल्यार ते लॉकडावनाचे म्हणटा रुल्स म्हणटा घडयेक मोडीत लॉकडावन रुल्स मोडीत आनी हो कोरोना वायरसाचो आनीक घडयेक दुसऱ्यांकूय ते विस्तारत म्हणून आनी ही पिडा दुसऱ्यांक पावत म्हणून ती उणी जावं म्हजी आवय हें कोत्ता भाव भयणीनो हाका म्हणटा जागृताय सरभोंवती कितें जाता कसली परिस्थिती उप्रासल्या ती पळोवन मनीस आपलें मन बदलता आनी आपल्या कडेन कितें जाता त्या प्रमाणे करूंक वावुरता हाका म्हणटा जागृताय दिस इज थ्रू अवेरनेस आनी भाव भयणीनो असलें जिवीत आमी जिवंक जाय असलें जिवीत ह्या दिसांनी कोरोना वायरस येयलाच म्हणून न्हय पूण आमच्या काळजान दुबळ्यांचो गरिबांचो सदांच हुस्को आसूंक जाय कित्याक जेजू खूद हें सांगता आमकां जेजून खूद हें आमकां शिकयलां मातेवाच्या आवेस्वरान 25व्या आवेस्वरान थंयसर आमकां मेवतलें तूं म्हजो शिश्य जाल्यार तूं म्हजो पाटलावदार जाल्यार भुकेल्ल्यांक जेवण दी तानेल्ल्यांक पिवण दी विंगड्यांक न्हेसूंक दी परदेशांक तुज्या घरांत जागो दी हें दाखयतलो तूं म्हजो पाटलावदार म्हणून तूं हें करिनाय जाल्यार भाव भयणीनो आमी जेजूची पाटलावदारां न्हय दुर्बळ्यांक पळोवन विंगड्यांक पळोवन संकोश्टान नासलेल्यांक पळोवन रस्त्यांचेर तळमळटल्यांक पळोवन म्हजें काळीज सुचुरोना म्हज्या काळजाक दूख भोगना जाल्यार हांव कसलो क्रिस्तांव दुबळ्यांक पळोवन घरदार नासलेल्यांक पळोवन विंगड्यांक पळोवन भुकेन तळमळटल्यांक पळोवन म्हजें काळीज सुचुरोना म्हजे भितर कांयच भोगना जाल्यार ही फेस्तां करून कसलो फायदो भाव भयणीनो मदर तेरेसा म्हणटाली आय सी जीसस इन द पुअर आय एक्सपिरियन्स क्रायस्ट इन द पुअर हांव दुबळ्यां भितर गरिबां भितर क्रिस्ताक पळयता दुबाव विरींत म्हाका कसलोच दुबाव ना हांगासरूय ह्याय गांवांत
तुमी जायत्यो न्हू जाल्यार थोड्यो तरी बऱ्यो करण्यो ह्या दिसांनी केल्यात. जायत घोडेक दुर्बळांक घोडेक कितेंय दान केलां, घोडेक कोणाकूय घोडेक रेशन व्हरोन दिलां, वो घोडेक दोतोरांगेर व्हेल्यात, पिडेस्तांक दुयेंतींक घोडेक हॉस्पिटलान व्हेल्यात, आनी कितेंय बरेंपण दुसऱ्या सगळें दाखयलां. भाव भयणीनो, अशें केलां जाल्यार देवाक आर्गां. आनी आनीकूय करूंक भाव भयणीनो आमकां ही मिसाची भेट बोळ जावं. भागीवंत मनीस भाव भयणीनो जेजूक खालते जाले आनी जेजूचें जिवीत ताणें आपणायलें. जावं भागीवंत आंद्रे, वो भागीवंत पेद्रू, भागीवंत तोमास, दर एक भागीवंत मनीस जेजूक आपणायता, जेजूचें जिवीत आपणायता आनी जेजू जे भाशेन चल्लो तेंच करूंक वावुरता. भाव भयणीनो, आमचेंय आपोवणें तेंच. तूं आनी हांवूय भागीवंत जावंक जाय, हें आमचें आपोवणें. देवाचें उतर म्हणटलें, जसो हांव पवित्र तसो तुमी पवित्र जायात. बी होली फॉर आय एम होली. जेन्ना आमी भागीवंत मनशांक भाव भयणीनो मान दिता, हांव तांकां उमाळ घेवपाक फुडें सरता, हांव तांची नोवेनां करता, म्हाका उत्तेजन मेळोंक जाय, हांवूय भागीवंत जातलों. हांवूय एक दीस इतलो भागीवंत जातलो, म्हजें जिवीत पळोवन दुसऱ्यांक एक देख जातली, देवाक मोहिमा मेवतली. भाव भयणीनो, सरशेवटी हांव जरी तर दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान जियेना, हांव दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान जियेना जाल्यार भाव भयणीनो म्हजें कितें जातलें काय? हांव दुसऱ्या सगळें भायल्यान जी परिस्थिती आहा ती पळोवन हांव म्हजें जिवीत बदलिना. मार झक ती कोण मोत्ता मरो असलें म्हजी वांकडे. हांव बरो आहा, म्हज्या घरान कोवीड येवंक ना, म्हज्या घरान कोणाक वसो येवंक ना, मार झक कोणाक जालां तांकां जावं दी. हांव फकत म्हजें मास्क घालतलो, म्हजे हात धुतलो, म्हणजे पुरो, हांव आनी कांय करचो ना. असलेंच म्हजें धोरण काय? दुसऱ्यांचो म्हाका पडोंकूच ना. हांव बाजाराक वेता, मिसाक वेता, हिंजोर आनी ऑफिसाक वेता, कामाक वेता, म्हजें मास्क घालता, म्हजे हात सॅनिटायज करता, डिस्टन्सींग दवरता, आनी इतलेंच पुरो काय? इतलेंच म्हजें आपोवणें काय? भाव भयणीनो, जेजूच्या काळार एक पावट अशें घडलें. ही खबर लुकाच्या शुभ वर्तमान आमकां मेवता, लूक चॅप्टर 13. थंयसर अशें येतात आनी जेजूक सांगतात, जाणाय गुरुजी, त्या पिलातान थोड्या गालिलेकारांक जिवेशी मारल्यात आनी ते जे गालिलेकार देवाक बोलयो ओंपताले तांकां जिवेशी मारल्यात. तांचे रगत आनी त्या बोलयांचे रगत, ती ऑफरींग करताले तांचे रगत एकठांय करून शुवर केला. असली दारूण करणी पिलातान केल्या. भाव भयणीनो, आनी एक कोण्णी तिचोर जेजूक सांगली. जेजू मागीर तांकां सांगता, तुमकां कितें दिसता, ज्या मनशांक पिलातान अशें मारल्यात ते गालिलेकार दुसऱ्या गालिलेकारा परस अदीक वायट आसले काय, अदीक पास्ट आसले? पूण जरी तर जें जालां तें पळोवन तुमी तुमचें जिवीत बदलिना जशें जाल्यार तुमी पातकान मरतल्यात. आनी पातकान मरप म्हळ्यार भाव भयणीनो, सगल्यांत व्हडली खुशालकाय स्वर्ग नाकारप. सगळें जिवीत हांव संवसारांत जियेल्या उपरांत म्हाका निमाणो स्वर्ग मेळना जाल्यार कसलो फायदो? ही नोवेनां केलीं, फेस्तां केलीं आनी निमाणें म्हाका स्वर्ग मेळना जाल्यार कित्याक उपकारता हें सगळें? भाव भयणीनो, थंयसर आनी एक घडणी असली जेजूक सांगतात ते. जेजू म्हणटा, सिलोम गांवान तो एक टावर आसलो, गोपूर आसलो, तो मोडलो आनी 18 जाणांचेर पडलो आनी 18 मनीस मेले. जेजू म्हणटा तांकां, ते 18 जाण मेल्यात पळय ते तुमकां कितें दिसतात? जेरुजलेमांत आसा त्या तो लोक हो मेला पळय तो लोक अदीक पातकी आसलो आनी जितो आहा तो अदीक बरो लोक, अशें तशें न्हय म्हणटा.
पूण जरी तो जी कोण मेल्यांत गोपूर मोडोन टावर पडोन जी मेल्यांत तांकां पळोवन दुसऱ्यांनी जिवीत बदली ना जाल्यार तूं पातकान मरतलोय आनी पातकान मरप म्हळ्यार भाव भयणेनू तुकाच व्हडलें लुसकाण करून घेवप. भाव भयणेनू आयजूय लोक कश्टवता, आयजूय लोक कश्टवता, वॉशाचे पिडेन कश्टवता. वॉशाचे पिडेक लागून आयजूय लोक भिरांतीन जियेता. वॉशाचे पिडेक लागून आयज कितलेंच दूख भोगतात. भाव भयण वॉशाचीच पिडा न्हय, दुसरीय पिडा आहा. कालूच म्हाका ही एक मॅसेज धाडली, फादर हांव गांवान कालांगुटचो आनी म्हज्याच शेजाऱ्याक ही बायल, तरणाटी बायल, 32 वर्सांची बायल, 5 वर्सां प्रेग्नंट आहा, 5 म्हयन्याचे प्रेग्नंट आहा, गोरबेसा. भाव भयणीन ती नॉर्मल टेस्टाक गेल्ली दोतोराशी. जेन्ना टेस्टाक गेल्या ही व्हडली दुखाची खबर तिका मेळ्ळ्या. कसली दुखाची खबर? ब्लड कॅन्सर जाला. ब्लड कॅन्सर जाला. हे तरणाटे बायलेक एक धाकटें भुरगें आहा, बाय आहा, ताका एक धाकटुलें चेडूं आहा आनी हें दुसरें बेबी तिच्या कुसव्यांत आहा पळय तें 5 म्हयन्याची प्रेग्नंट बायल. भाव भयणीनू जेन्ना असल्यो घडण्यो आमी आयकता वो आमचे सर भोंवती पळयता, म्हजें जिवीत तशेंच आहा काय? हांव तसोच रागान जियेता काय? तशेंच कुसडेपणां कोत्ता काय? तश्योच दुसऱ्यांच्यो खबऱ्यो करप काय? तशेंच पोजोडपण काय? तशीच बेबदीकाय काय? भाव भयणीनू सर भोंवती कितें जाता तें पळोवन हांव म्हजें जिवीत बदली ना जाल्यार हांव कुड्डो. दोळे आसोन हांव कुड्डो आनी हांव पिसो. सर भोंवती कितें जाता तें पळोवन हांवें म्हजें जिवीत बदलूंक जाय. म्हजें जिवीत हांवें बदलूंक जाय, म्हजें मन बदलूंक जाय. आनी खरें म्हणल्यार भाव भयणीनू हो वेळ, वॉशाचे पिडेचो वेळ, दीस टायम ऑफ द पॅन्डेमीक इज अ गुड टायम फॉर सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन. This time of the pandemic is a good time for spiritual revival. ह्या दिसांनी हांवें म्हज्या जिविताचेर इतली नदर घालूंक जाय, नियाळ करूंक जाय आनी म्हजेंच ओत्मीक जिवीत हांवें बरें करूंक वावरूंक जाय. भाव भयणीनू आनी देवाच्या आदारान म्हज्यान तें करूंक जाता. देवाचे कृपेन तें म्हज्यान करूंक जाता. आनी त्या पासत भाव भयणीन ह्या नोवेना वरवीं, ह्या फेस्तां वरवीं जाय ती ओत्मीक नवसरणी, ओत्मीक बरेंपण आमच्या खासगी जिवितान आनी आमच्या कुटुंबांनी येवं दी. आनी आमचें जिवीत जावं दी दुसऱ्यांक एक देख, आमचें जिवीत जावं दी देवाक मोहिमा. आमेन. उबी रावया. देवाच्या उतराचो उजवाड आमी घेतला. तो देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी देवाचेर बाबाट दवरून ही थोडी मागणी ल्हानविकायेन देवाक बारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो वावर फुडें वतना बोगसोण्याचे सोजमिकायेचे नोविने जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागतो बाबा, आमकां दोरी आयकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी हे पेस पिडे काळार आनी तशेंच गरजेवंतां सोवे मोगान वागूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विश्वासान मागतो बाबा, आमकां दोरी आयकून घे. फाटल्या 8 म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाजे खातीर संवसारांत जायती उजांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगळीच उपाय मेळूंक
निगा घेतोल्यांक शासनाचें सूख फावो जावंक तांकां बापाच लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा आमकां दोळेन आयकून घे. आमच्या सोर पोंती जायतीं जाणां गोडयेक वायट जिवीत जियेतात. तांकां शिरकावपाचो हो वावर भियेनासतना आनी लॉजे नासतना करूं CBOM पाठरोंक बुट्याबाट आनी मेस्तावाडो जबाबदारी बागेवंत आंद्रेचे मोजोतीन बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बाबा आमकां दोळेन आयकून घे. सुर्गीच्या बापा, ही आमचे भयणीन आनी तुजे दुवेन ही थोडी मागणी तुका उबारल्यांत. ह्या मागण्यांचेर दयाल दिश्ट घाल आनी तुका मानता ते भाशेन ती आमकां फावो जावं. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. बसूया. आद्यनात आनी काळशिंत्या वेळार उण्या सोऱ्या बरोबर आलतारा घालुया आमचे गोश्ट तुकानी फामील सोयरे मनीस सगलो संवसार घालुया आमचे गोश्ट तुकानी फामील सोयरे मनीस सगलो संवसार घालुया आमच्या दुखाचे तेंबे दवरुया आमच्या काळजाचे आवडे उण्या सोऱ्या बरी आमी सोगले दुनिया घालये पेटेन तुझे दोळे उण्या सोऱ्या बरी आमी सोगले दुनिया घालये पेटेन तुझे दोळे. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमचें आदरलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी पवित्र सभेच्या आदवाक सुरेस्पोर मानून घेवं. सुर्गीच्या बापा, बागेवंत आंद्रेच्या विणवणेन ह्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आमकां फावो जावं. ह्या देण्या बरोबर आमचें जिवीत तुज्या हातांत आमी घालता आनी तुका मानता तसलें आमचें जिवीत कोर म्हूण आमी विनोद करता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सुरेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदारान सासनाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणां जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकोवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुत्यांचे बुनयादीर तीर आनी गोट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सुरेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा,
खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कूस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaso porgotuya. Gesù melo, Gesù živozala, Gesù novia jedolo, Gesù novia jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय दवर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीचीय काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. बापा, ह्या मिसान वांटो घेतल्या ह्या तुज्या पुता दुवांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागयोन झुजे ती सोपोती, बागयोन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. Amen. क्रिस्तांव मनशाचें जिवीत भाव भयणीनो फोलगांचें जिवीत न्हय. क्रिस्तांव मनशाचें जिवीत जावंक जाय मिस्योनारी जिवीत. दर एक क्रिस्तांव मनीस ह्या संवसारांत मिस्योनार. आनी मिस्योनार कशें जावंक आमी वावरूंक जाय. आनी ही पयली जबाबदारी आमची, पाद्रींची, माद्रींची, आवय बापायची, शापाय शामायची. आमी वाडलोली हा पळय ती कुटुंबाचे वडील, पवित्र सभेचे वडील. आमी देख दिवंक जाय आमच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक. आमचें जिवीत जावंक जाय देखीवंत. आनी त्या पासत भाव भयणीनो हो हुस्को धरुया आमी. ह्या संवसारांत हांव मिस्योनार कसो जियेतलो. मिस्योनार म्हणटा ते फकत पळय मिस्योनार गांवांनीच न्हय, पूण जंय हांव आसा थंयसर हांव जेजूचो मिस्योनार, जेजूचो पाटलावदार, जेजूचो मिस्योनार. त्या पासत भाव भयणीनो
जावं वशाच्या वेळार हो खंयच्याय वेळार, पिडेच्या वेळार, खुशालकायेच्या वेळार हांव जेजूचो पाटलावदार कसो जियोंक वावुरतलो. हो जावन दी म्हजो हुस्को. आनी हेंच करूंक असलें बरें बरें क्रिस्ती जिवीत जियोंक बापा लागीं, जेजू लागीं आनी पवित्र आत्म्या लागीं आमकां आदार बळ मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकयो, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जे आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, हे वशाची पिडेंतली सगळ्या मनशांक निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान रेखतां. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती मोगान वांटुया. देवाची शेळे संवसाराची पाप कटले आमची काकलत कर. देवाची शेळे संवसाराची पाप कटले आमची काकलत कर. देवाची शेळे संवसाराची पाप कटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत वंशूंक वेता ती म्हजी जोडटी आनी खास ताडी नजो, पूण तुजे काकळुतीन म्हज्या आत्म्यान तुजे कुडीक भलायकी वखद दी. सोतराय धरात, जागृत रावात, मागणी करात. जेजूची ही उतरां म्हज्या कानार आयज सादवल्या. जेजूच्या उतरांक मान दितात, जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलतात आनी ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेवंक आशेतात ती सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. तुजी कूड आनी रगत म्हाका सासणाच्या जिविताक पावय. प्रार्थुया. बापा, धर्मदुतांच्या हातांतल्यान आमकां पावलोलें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भावा भयणींक जेजूशी ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं.
क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भाऊ भयणीनो, आमची परब लागीं पावता. फाल्यांच्या दिसा वेस्प्र सांजे 5:30 वाजता. सोमारा दीस आमची परब. परबे दिसा फकत एकूच मीस परबेचे 9:30 वाजता. आनीक मिसां इगोर्जे नासचे नात. 9:30 मीस आमी वितरायतले लायव्ह टॅलिकास्ट कोत्तले आनी तें तुमकां सगल्यांक घरा पळोवंक मेळटलें. फकत जी कोण पॅरीश कावन्सिलाची वांगडी आसा, कॉन्फ्रारीचे बों जेजूचे तशेंच गिया सायबिणीचे कॉन्फ्रारीचे वांगडी आनी लेजनारा आनी हेर दुसरे संस्थांनी जे आमचे वांगडी आसात तांणीच वांटो घेवचो. सांजेच्या आदेसा फेस्ता दिसा 7 वरांचेर वाडे लेक आसा, थंयसर गावपाची खेरीत भाशेन स्पर्धा आसतली आनी ही बी स्पर्धा लायव्ह स्ट्रिमींग कोत्तले. म्हणटच भावनो आनी भयणीनो, तुमकां सगल्यांक हातूंत वांटो घेतल्यांक हे नोवेनाच्या दिसांनी आमी आभार मानता. आयज आमी देव बरें करूं म्हणटा. फादर झेवियर ताणें येवन आमकां देवाच्या उतराची मोडणी केली, देखून ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. ते खेरीत भशेन आमचें क्रूज मिलाग्रीस थंय सेंटर आसा, रिट्रीट सेंटर आसा, थंयसर ते भारी वावुरतात देवाचें उतर परगटूंक. आनी तुमी बी केन्नाय थंय वचून ताचो फायदो घेवचो, काळजा मनार शांती हाडूंक हो एक बरो जागो देवान आमकां दिल्लो आहा आमचे गोंयचे दियोसेसीन. ताचोय बी तुमी फायदो घेवंक आमी खेरीत भशेन मागता. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगल्यांचेर, तुमच्या भुरग्या बाळांचेर, तुमच्या दुसऱ्याय घरच्यांचेर, तुमच्या वावरा धंद्याचेर, तुमच्या शिक्षणाचेर आनी ह्या गांवांचेरूय देवाचो सुभां आशिर्वाद पडूं. आमेन. मिसाची बॅट सोंपली. वचून ह्या जेवचे कृपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योत आंद्रे आमचे पासत विनती कर. जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. भोव व्हडत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, शिवर्तमान परगटूंक आनी पोरजेचो गोवणी जावं जेजून वेचून काडलेलो भाग्योत आंद्रे आपल्या पावण्यांक पाळो दिवन खुर्सार मरो पर्यंत जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विणवणेन आमकां सगल्यांक, पूण भोव करून आमच्या गोवळ्यांक शेवट पर्यंत जेजूक विस्वाशी रावूंक बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं आमचे ताय सदांकाळ.
मोगाच्या शिसाचे सुच्या मोजत गोर गोरजानी आमच्या मोगाच्या शिसाचे सुच्या मोजत गोर गोरजानी आमच्या जेजूच्या उल्याक होय म्हणून दर्यांनीच ते दिले सोडून मनशांक दोरपी कारवी सापून साक्षी दिली रोगोत भरून मनशांक दोरपी कारवी सापून साक्षी दिली रोगोत भरून सांगतान रे आमच्या नोमोड्या क्रिस्ताचे सैनीक कोर आमकां होय म्हणून गुन्याची सुच्या गोवाय कोर राजा देवाच्या होय म्हणून गुन्याची सुच्या गोवाय कोर राजा देवाच्या आमच्या आस्कऱ्या गालेल्या लोकांच गोळीच्या मोगाच्या शिसाचे सुच्या मोजत गोर गोरजानी आमच्या मोगाच्या शिसाचे सुच्या मोजत गोर गोरजानी आमच्या जेजूच्या उल्याक होय म्हणून दर्यांनीच ते दिले सोडून मनशांक दोरपी कारवी सापून साक्षी दिली